sanulasan kita gayanan tu Jesus si Paula harga patung kaila beri betong semula patkawal kata semula pada kakul tam ciprata harga patrita adar lalita shanti tuji mata shanti tuji mata sunto salasan kita gayana tuji sashi paulya arga patho kaila beli beton semula tuji bin sumia rite hechile na jivan tuji vine digur pede Gayana tu Jesus si Paula harga patu kaila beli betong semula. Praise the Lord, Jesus Christ today. Magacha bono ne bini no. Kasta kanta bezara isa glen kasa dekono. आम्ही त्याच्या वयर दिस्त लावचे नका बदलाक आमच्या सोम्या वयर संतोषान आम्ही दिस्त लावन येवया कित्याक आमच्या सोम्यान दुखां गळोवंक आमकां आपोवणें दिल्लें न्ही बदलाक संतोषान ताच्या लागीं येवंक ताणें आमकां आपोवणें दिलां आनी आयच्या दिसा सोम्याक आमी ह्या आल्तारीर मेळोवंक वेता देखून काळजोचो संतोष आमच्या तोंडार आमच्या काळजांनी तो व्यक्त जावन दी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आणि भयणीनो ह्याल तरी भोंवती आम्ही जमल्या सभार पोटी आम्ही देवातावन नीत अशेवन आयल्या देवा आमच्या जिवितांत तुवें सांगिल्ल्या उतरां प्रमाणे कर या आमकां कितें नितीचें तुवें भासायलाय तें आमच्या जिवितांत कर म्हूण आमी मागोवन आयल्या देव नितिवंत जाय जंय सगळ्या संवसारार नितिवंतपण आसा जंय आनी आमकांय नीत जाय जंय हें आमचें हरी एकल्याचें चिंताप जावन आसा पूण देव आमकां बेश्टेंच आयल्यार नीत कर दिना बदलाक आमी नितीचीं मनशां जाय जंय आमी प्रामाणीक जाय जंय आमच्या सलत्या जिवितांत आमी ल्हान व्हड संगतींनी नितिवंत जावन जियेना सबारपटी आमी प्रामाणीकपणांनी जियेना आमची मत आमची काळजां सबारपटी वांकड्या वाटांनी चिंता आनी येवजण घालता मांडावळी घालता एके पटी मोसरान ह्या द्वेशान कोणाचें नास जावचे पसत ह्या स्वार्था खातीर असले सगळे संगती आमच्या जिवितांत आसात आनी आमी त्याच प्रमाणे जियेता सदांच अशें जियेता म्हणून न्हय बदलाक थंयसर घडयो आसात वेळ आसा त्या वेळार आमी असल्या संगतींनी मेतेर जाता देखून सोम्या थंय आमचें उणेंपण आमी वळखोवया खंयसर सकड आमच्या काळजांत उणेंपण आसा प्रामाणीकपण ना नितीन आमी जियेवंक ना तसल्यो सगळ संगती आमच्या काळजांत आमी हाडया आनी आमचो सोमी आमी अनितीन जियेल्यारी आमचो सोमी अनितेवन न्हय ताका आमचो हरी एकल्याचो हुस्को आसा मोग आसा देखून कितले पटी आमी मागता तितले पटी तो आमकां लागीं येता बक्षिता आनी आपणें भासायिल्लें सक्कड ताच्या मोगाच्या भुरग्यांक फावो करता पेल्याक आमी बरेंपण करूंक ना देवाच्या उपदेसांक विरोध केल्या असले खंयच्योय संगती आमच्या जिवितांत आसात जाल्यार ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवच्या पयलें
ते सगळं आम्ही उगडास काढया आणि देवा थावन आणि पेल्या थावन खालत्या काळजान बोक्सणे आम्ही मागया. ह्या पवित्रतेंत फावते परी वांटो घेवचे पसत आमची पातकां आम्ही वळखून घेवया आणि सांगता आम्ही म्हणया, हांव पातकी सर्पदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतन तणाव सारून वायट धर्म आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बुराद, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पसत घेवन सदां सांगवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्वरा देवा लागीं विनंती करा म्हणून प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. आमेन. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझो मोग करतल्यांक दिसान असलेली वर्ती देणी तुवें तयार केल्या. सर वस्तूनी आनी सर वस्तूं प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमच्या आशेवर्ती तुवें भासायलेली देणी आमकां फावो जाव. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, नीज सांबाळा, प्रामाणीकपणान चला, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या, म्हजी नीत उगडापी जाल्या. सर्वेस्पराची सेवा करचे खातीर, ताच्या नांवाचो मोग करचे खातीर, ताचे सेवाक जावचे खातीर, ताची भक्त जाल्ल्या परक्या मनशांक म्हणजे सबात
बसयन आसता पालतल्या आनी म्हजो सल्लो तिरसणेन सांबाळतल्या सकटांक हांव म्हज्या मागण्याच्या घरांत तांकां संतोसपरीत करतलो. म्हज्या वेदीचेर तांणी भेटयलेल्यो होम बलियो आनी यज्ञ म्हाका पासन जातल्यो, कित्याक म्हजें घर सगळ्या परजांक मागण्याचें घर म्हण म्हणटली. देवाचें उतर हें. सुप्रसा तुका असूं देवा, सुप्रसा तुका असूं, सुप्रसा तुका असूं देवा, सुप्रसा तुका असूं. तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. तुज्या परजळीत मुखामळाचे दीस आमचे पांगो. हे वरवीं आख्या संवसारांत तुजी खुशी कळली सर राष्ट्रां सडवन वळखून घे. सुप्रसा तुका असूं देवा, सुप्रसा तुका असूं. सां पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो, आतां जुदेवने आसल्या तुमचे लागीं हांव उलोवंक अपेक्षितां. जुदेवने आसल्याचो धर्मदूत हांव. देखून म्हज्या मनीयरपणांत म्हाका अभिमान, कित्याक तुमचे विशांत म्हज्या काशा कुळयेच्या थंय एक तरासो मसर पेटोवन तांच्या मदल्या थोड्यांक पुनी बचाव करचो म्हज्या मनीयरपणाचो शेवट. तांकां पयस केल्ले वरवीं सगळो संवसार देवा लागीं राजी जालो, तर तांकां गोपांत घेतिल्ले वरवीं कितें सकट घडूंक आसात मेल्ल्यांक लाभचें जिवांतपणस मुनासय. कारण आपलें देणें कशें दिल्ल्या आपोवण्या विशीं देव बिलकूल आपलें मन बदलिना. एका काळार देवाक तुमी काल जायनासतना जियेल्यात, पूण आतां जुदेवांच्या अविदेयपणाक लागून देवाची तुमकां काकुळत लाभल्या. तशेंच तांकांय एक दीस काकुळत लाभचे खातीर ह्या तुमच्या विदेयपणाच्या काळार ते अविदेय जावंक पावल्यात. वय देवान समेज तांक अविदेयपणाच्या पासांत गेल्यात. समेस्त मनशांक आपले काकुळट दाखोवचे खातीर देवाचें उतर हें. हालेलुया, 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 Alleluia, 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 Alleluia. Jeevi divsha utral, somya maka postai, asata taun maka, sata kon pavitai, ankara taun maka, uswada ka पळयताय. मरणा तावन जिविता वर्तूं दाखयता. हालेलुया, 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 हालेलुया.
सर्वेस्प तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो, मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया। उपरांत जेजू 322 सन तीर आणि सिदोनच्या प्रांता गेलो, तेदवा त्या गावांतली एक कानानगान स्त्री मुखार आयली आणि बोब मान ताचे लागी म्हणाली, दुनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळत कर, म्हजी दू देवसार लागून भोव चड वळवळता। पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सहित मेळना। थोड्या वेळान ताचे शिस येवन ताच्या लागीं परतून म्हणाले, तिका तिके दान सोड, आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता। जेजून जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्या सुकून गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हूण मात म्हाका धाडला। ती ताच्या मुखार येवन सर पडोवन म्हणाली, सायबा म्हाका पाव। पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काण सुणांक दिवचो समानय। ती म्हणाली, ते नीज दनिया, तरी पूण सुणी आपल्या दनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय। हें आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये परतो तुजो बावार्थ, तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं। आनी तेच घडये तिची दू बरी जाली। देवाचे उतर हे वकणी तुका क्रिस्त। जेजू ख्रिस्त ते मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आयची तिनी वाचपां वाचून जाल्ले उपरांत नियाळ करता आसतना म्हाका चारणें आनी आठणें जें कितें आयच्या काळार ताका कांयच मोल ना ताचे विशयांत इल्लोसो उगडास आयलो, ल्हानपणाचो उगडास। आमच्या आवय बापायनी आमकां आतांत 10 रुपये 50 रुपये तशें कांय दिवचें नासले, चारणें आठणें 5 पयशे 10 पयशे जावं पुरो ते इजमोलाक या कितें चॉकलेट खाण घेवंक या खंयच्याय हातांत एक पयशे घालचे म्हळ्यार ताचे वरनी चड वचनातले। परिस्थिती तशी आसतली आमच्या कुटुंबाची, आनी आमकां एक लिसांव शिकोवचे खातीर आमच्या आवय बापायन आमकां पयशे कशे सांबाळचे म्हणून त्या प्रमाणे शिकयले। अशें आसता जर आमी पैणार आसले हांव बस्सार खंयसर पैण करतले हांव या आंगडी कितें वस्तू हाडूंक वतले हांव, त्या वेळार जावचें वस्तू अप्रूप, पूण सुकोवन खंय वर्सांत एक पोटी या वर्सांत 2 पोटी बसांत कंडक्टर चिल्लरे दिता आसतना एक आठणें या चारणें सर्तीक आमी कितें करनासले हांव। ह्या अंगडींनी आमी वस्तू खाण घेत आसतना जावं पुरो 50 रुपये 100 रुपये मोलाच्यो वस्तू आमी खाण गेल्या, आनी सुटे दिता आसतना सुकोवन 50 रुपये आमकां सर्तीक आयले, आमी त्या वेळार कितें करनासले हांव। सडाव जावन त्या चारण्याक आठण्याक आयच्या दिसा मोल कांय ना, देखून आमी ते काली वट्ट करून दवरचे मात्र खंयसर मेळ्ळ्यारी कित्याक कोणूच ते खाण घेनात। पूण त्या वेळार ते चारणें आठणें या रुपय आमचे प्रामाणीकपण दाखोवन दिताले। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। ते चारणें या आठणें आमी परत्यान पाटीन दितले हांव आनी म्हणटले हांव, हे तुवें म्हाका सर्तीक दिल्याय। आयच्या दिसा आमी पाटीन दिल्यार तो म्हणटा म्हाका कांय फायदो ना तुमचो दवर, पूण त्या वेळार आमकां ते मनीस म्हणटले, हा म्हजे तो सुकोवन गेले गी, आनी ते पाटी खाण घेतले आनी लेख सारकें करतले। म्हज्या भाव भयणीनो, आमकां त्या वेळार हीं घडितां मस्त नाजूक आनी आमचें प्रामाणीकपण दाखोवन दिवचीं घडितां जावन आसलीं। कितेंय सडून घडलें आमी आमची थंयसर घडली कितें घुसपडाय आसली ती दाखोवन दितले हांव, आनी म्हणटले हांव हांगासर कितें ही घुसपड जाल्या आमी अशें करूंक नजो, प्रामाणीकपणान जियेसय। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आनी आमकां क्रिस्तवांक हर एक पोटी ही संगत आमच्या काळजाक तोपतली, कोणाय थावन ही सर्तीक काण घेवंक ना आनी कोणाक ही सर्तीक दिवंक ना। इजमोल घालयेत, कोण भीक मागतल्या कांय दिवयेत, पूण लेखाचे लेख
Somebody say, praise the Lord. हालेलुया आमच्या बापायन ही आमकां शिकोवन दिल्ली कित्याक लुकाच्या वांजलांत 16 10व्या ओळींत आमी हें वाचता जो कोण ल्हान संगतींनी विश्वासी तो व्हड संगतींनी विश्वासी जो कोण ल्हान संगतींनी अनितीसो तो व्हड संगतींनी अनितीसो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुगाच्या भाव भयणीनो आमच्या बापायन ही समजणी आमच्या काळजाक घाल्ली ल्हान संगतींनी नितीवंसाया आनी ल्हान संगतींनी प्रामाणीक जाया आनी आमचें सगळें जिवीत असलें एका बुन्यादीचेर बांदून हाडचें आसलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इंदोरांत हांगासर किरांतली 2 वर्सांची तरबेती जाता आमकां इंदोरांत 1 वर्स इंग्लीश भास शिकोवंक हिंदी भास शिकोवंक इंग्लीश कशें उलोवचें आनी म्युजीक कशें शिकचें टायपींग कशें करचें आमकां 1 वर्साचें ज्युनियर एड कोर्स म्हणून आसा इंदोरांत मध्य प्रदेशांतल्या इंदोरांत थंयसर त्या वेळार आमी ल्हान भुरगें हांगासर पी यू सी जावन पयले पटी ट्रेनार थंयसर गेल्लें हांव आनी 1 वर्स आमच्या घरांत पावन मस्त पयस उगडासांनी मस्त येतलो गांवचो नार्ल ना हांगाचें बरें शीत ना चपात्यो आनी दाळ खावन आमी आसल्ले हांव थंयसर एक दीस एका ह्या जकान म्हाका एक टिकेट बुकींग करूंक धाडलें रेलाचें टिकेट आनी तें टिकेट बूक करूंक आमकां वाट सारकी कळीत आसा पूण बसां कळीत नात खंयची बसांतल्यान कशें वचून खंयसर बदली जाय देखून आमी सडावत जावन त्या सगळ्या सिटी भोंवची जाल्यार आमी सायकलार पॅडलिंग करून वेचें आसलें सायकलार वेचें आसलें देखून त्या ह्या जकान म्हाका सांगलें वचून फलाणी टिकेट बूक कर फॉर्म भरला आनी तुका इतले पयशे जातात ताणें रुपय दिले आनी धाडलें गेलो थंयसर व्हडली लायन आसली पुलीस आसले पुरा शिस्त सांबाळूंक कित्याक मस्त लंब लायन आसली थंय घुसपट जाता म्हणून मस्त डिसिप्लिनार दवरलें सुमार एक अर्दो मुक्काल घंटो रावल्ले उपरांत म्हजी सर्ती आयली आनी टिकेटीचें थंयसर दिलें फॉर्म फिलअप केल्लें दिलें आनी ताणें टिकेट बूक केली बूक करून जाल्ल्या उपरांत प्रिंट आवट काडून म्हाका सांगलें इतले इतले पयशे जातात आनी ह्या जकान कितें पयशे म्हाका दिल्ले ते काडले आनी हांवें दिले तो म्हणालो हातूंत एक 13 रुपये उणे आसात 13 रुपये उणे आसात आनी आमचे कडेन त्या वेळार पर्स ना आमकां कितें दिल्लें तितलें मात्र बसाकय नात कित्याक सायकलार आमी गेल्ले आतां कितें करचें ताकाच पळोवंक पडलो हांव म्हजे लागीं सर्तीक पयशे नात हांवें हात घालून सांगलें म्हजे कडेन सर्तीक नात तो म्हाकाच पळोवंक पडलो म्हाकाच पळोवंक पडलो तूं उपरांत हाडणे आनी ताणें म्हाका टिकेट दिली तूं उपरांत हाडणे आनी ताणें म्हाका टिकेट दिली अशें केदींच घडना बरें जर त्या व्यक्तीन म्हजे थंय इतलें बरें मोन दाखयलें हांवें आतां कितें करूंक जाय ताका सांगलें 15 मिनटांनी तुजें कितें सेटलमेंट करूंक जाता तें हांव करतां म्हाका इल्लोसो वेळ दी अशें टिकेट काडून घेवन भायर आयलो आनी चिंतलें आतां कितें करचें कोणाचेंच रीण आमी दवरूंक ना आनी म्हजे तावन 13 रुपये आनी कोणा तावन 5 रुपये अशें म्हणत जाल्यार सांजेर ताचें ऑफीस बंद करून वेता आसतना ताच्या बोल्सांतले ताणें कितले की पयशे घाली जाय पडटले देखून हांवें चिंता आसतना म्हाका उगडास आयलो एकलो याजक हॉस्पिटलाक लागींच एडमीट जाल्लो शीत थंय थावन हॉस्पिटलाक गेलो आनी त्या दाखतरा लागी थंयसर हॉस्पिटलाच्या मेन वचून विचारलें फलाणो याजक खंयसर आसा हे अमक्या अमक्या रुमांत आसा बरें थंयसर गेलो आनी थंयसर सांगलें हांणें म्हाका ह्या ह्या कारणान अमक्या व्यक्तीन अशें करूंक धाडलें म्हज्या लागीं इल्लेशें उणें पडलें पयशे उणें पडले बरें ताका तुवें घुसपडाय जाय म्हणून ना तुका कशी टिकेट दिल्या न्ही गी तुवें आनी कित्याक पाटी वचून दी जाय हांवें सांगलें ना जर ताणें बरें मोन दाखोवन म्हाका हें दिल्या टिकेट दिल्या जाल्यार हांवें ताका ते भरतीकन दी जायस वर्नोस म्हणालो 13 रुपये कांय व्हडले न्ही बरें खाण घेवन गेलो पाटी वता आसतना तीस गर्दी आसा लोक आनी की क्यून राखून आसा हांवें सांगलें म्हाका पयशे दिवंक आसात सांगलें पुलिसान वस मुखार वस थंयसर वचून कावंटर लागीं पळयतना तो व्यक्ती बसून आसा ताका वळोवकी मेळोंक ना पयशे दाखयतना दाखयता आसतना ताका वळोवक मेळ्ळी आनी म्हणालो तो उतरां कांय उलोवंक ना बदलाक म्हज्या तोंडाक पळोवंक पडलो 13 रुपयांक हो खंयसर वचून आयलो काय 13 रुपयांक हो खंयसर वचून आयलो काय कांयच उलोवंक ना वगो रावलो
पयशे काडून घेवन भितर दवरले आनी हांव पाटी आयलो. म्हज्या भाव भयणीनो उपरांत कितें घडलें अजून म्हणा सर हे म्हज्या मतींत उगडास आसा जाल्यार आज म्हाका ताका फारीक केल्लें तो उगडास आसा. ताचें तावन कितेंच रीण दवरलें ना, बदलाक सक्कड ताका दिलें. ताचें म्हणलें कितें आसा ताका दिवन सोडलें. म्हाका भाव भयणीनो आयचें पयलें वचप आमकां हिंस दोन उतरां जिणयेंत पाळूंक आपोवणें दिता. इसाया प्रवादाच्या ग्रंथांतली 50:9 अध्यायांतली पयली ओळ आमकां सांगता नीत सांबाळा आनी प्रामाणीकपणान जियेया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी आमच्या जिवितांत नीत सांबाळतांव गी आनी आमच्या मतींत नीत म्हळ्यार कितें सडाव जावन आमच्या मतींत नीत म्हळ्यार ह्या संवसारांत कितें रुली केल्यात रेग्रो केल्यात त्याच प्रमाणे हरियेकल्यान जियोंक जाय. जर तांतू कितें घुसपट जाली थंयसर कोर्ट आसा वकील आसात तांणी आमकां नीत कर्न दिवंक जाय. आमच्या घरांनी वांटे जाता आसतना आमी वेता आनी म्हणटा म्हाका अनीत जाली म्हाका नीत कर्न जाय दी जाय ताका चड वांटो मेळ्ळो म्हाका उणो मेळ्ळो थंयसर सारकें कर्न दी जाय. ह्या पयशांचे वांटे जाता आसतना म्हाका उणें मेळ्ळें ताका चड मेळ्ळें तें सारकें जाय जाय. ह्या कोणेंय थंयसर मारफार झगडीं जाता आसतना म्हाका चड मार पडले ताका उणें पडले देखून थंयसरी सारकें कर्न दी जाय. म्हगोच्यो भाव भयणीनो आमी संवसारी दृश्टेन नीत पळयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण सुमी आमकां नीत सांबाळा म्हणटा आसतना पवित्र पुस्तक सुम्याच्या निती विशयांत उलयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सुम्यान आमकां नीत सांबाळा म्हणटा आसतना ताणें बेश्टेंच सांगूंक ना जर तुमी नीत सांबाळशात तर संवसारांत शांती आसतली. नीत आनी शांती ह्यो दोनी संगती सांगता वेतात. जेन्ना आमी नितीन जियेतांव तवळ आमी राती न्हिदल्यार आमकां बरी न्हीद येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो व्हडलें कांय चिंतूंक वचूंक ना. तुमी नितीन जियेया तुमकां राती बरो विशय मेळटलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमची सामाजीक स्थिती तितली बरी ना जावंक पुरो. आमी आयकता हांव दंग्या विशयांत मर्डर रेप अत्याचार आनी कितें सक्कड आमी आयकता हांव. आमची आर्थीक स्थिती बरी ना बिजनेस पडोंक जाता या आमी कितें सक्कड वावर करूंक आशेता तो मेळना आमकां वावर जाय जाय तो वावरी मेळना आमी घुसपडटा आमच्या मतीचें समाधान नासता. आमची कुटुंबाची स्थिती बरी ना जावंक पुरो पियेता झगडटा इतें कितेंय घुसपट जाता. पूण ज्या दिसा आमी नितीन जियेता आमच्या कुटुंबांनी समाजांत देशांत शांती आसतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार नीत देवाक संबंद जाल्ली. सिरा कसो ग्रंथ अध्याय 30:5 ओळ 11-18 म्हणसर आमकां हीं उतरां सांगून दिल्यांत. सिरा कसो ग्रंथ अध्याय 30:5 चॅप्टर 35 ऑफ द बूक ऑफ सिराक वर्स 11-18 उतरां 11-18 म्हणसर ताका लंच दिनाका कित्याक तो लंच घेना अप्रामाणीक पण बलिदानाचेर तुजो पपर्त दवरिनाका कित्याक सरेसपोर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना दुबळ्या विरोध तो कोणायचो पक्ष घेना अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो आयकता अनाथाचे विनवणेक तो तिरस्कार करिना विधवेच्या विळपाची बेपर्वा करिना विधवेच्या फळ्या भायल्यान दुखां देंवतात वय तिचे आस्कार सुस्कार दुखाचे कारण जाल्ल्या मनशाक गुन्यांवकार करतात न्हय सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतालो ताची मागणी कुपाशी भावतली काळत्या मनशाचे प्रार्थन कुपाक देव तोपता ते आपल्या शेवटाक पावसर विषय घेवचे ना मौन्नतान साप दिसर आनी प्रामाणीक मनशाक नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसासर ते वोगे रावचे ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. उतरां इल्लीशी लंब आसली तुमी आयकलें गी ना गे कळीत ना म्हाका पळय आतांच्या विशयांत इल्लीशी समजणी आमी जोडया. सिराकाच्या ग्रंथांत आमकां हे परी सांगून दिलां देवाक लोन्स दिनाका
कित्याक तो लंच घेना, लंच कोडा बेडा. अप्रामाणीक बलिदानांचेर तुजो भावार्थ दवरी नका, कित्याक सर्वेस्पर नितीदार आणि तो पक्षपात करिना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मुगाच्या भाव बणीनो, संसारात आम्ही सगळे वमते उदारे करियेत, सगळे आंकडे घुंडावियेत, पूण सर्वेस्पराक आम्ही मोला घेऊक जायना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. सोम्याक आम्ही मोला घेता गे वय सबार पोटी आम्ही मोला घेता. स्वामी आम्ही सांगले बरे आयका जय म्हण आम्ही आशेता. सुरवेचे स्टेप जाऊन असा दिंबेर पडचे आणि मागचे हात वयर करून मागचे, देवा आमकां ही गरज असा आमकां ती दी. जर जिवितांत नीत आणि प्रामाणीकपण ना काय घडना तो वळ आम्ही चिंता. ओ हांवें मागले पावना हे विनवणे गली जय देखून आनीक सबार जणांक सांगता मेळो न्हू आम्ही मागता. नंगी एकल्यान मागलें पावनांतल्यार सबार जाणांची मागणी पुणी देव आयकतलो म्हण आमी विश्वास धरता. थंयसरी कांय घडना उपरांत कितें करता हांव. ओ दांतलो एक वांटो हांवें इगर्जेक दिवंक ना कोण ना, कित्याक पूण उणेंपण आसा देखून पयशे दिवंक प्रयत्न करता. ताच्या बदलाक आमचें जिवीत नितीचें आनी प्रामाणीकपणाचें केल्लें जाल्यार आमचो देव आमची मागणी आयकता आसुल्लो, कित्याक तो लॉन्स घेना आनी तो पक्षपाती करिना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोल दिवन देवाक आमी मोला घेवंक जायना, कित्याक तो आमची काळजां पळयता, आमच्या काळजाचे उद्देश तो फारकिता देखून ताका मोला घेवंक बिलकूल जायना. दुबळ्या विरोध तो कोणायचो पक्ष घेना, अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो आयकता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्तांव जावन जर देवान आमकां नितीन जिवंक आशेला जाल्यार आनी देव आमची मागणी ताणे आयका जाय म्हूण तुमकां भोगता जाल्यार वाट जावन आसा ही. दुबळ्या विरोध तो कोणायचो पक्ष घेना. ज्या दिसा खंयच्याय एका दुबळ्या व्यक्तीच्या घरा या कोणाच्या घरा अन्याय जाला जाल्यार स्वामी तांच्या पक्षेन झुजतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अनाथेचे विनवणेचो तो तिरस्कार करिना, विधवीच्या विळापाची बेपर्वा करिना. विधवीच्या पोल्या वयल्यान दुकान देंवतात न्हय, तिचे हस्कार सुस्कार दुखांचे कारण जाल्ल्या मनशाक गुन्यांवकार करतात न्हय. सगळ्या काळजांत देवाची सेवा करतो तो ताका मानवतलो, ताची मागणी खुपाशी पावतली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, देवाच्या नदरेंत नीत म्हळ्यार रुली रेगडा प्रमाणे जिवचे मात्र न्हय, बदलाक दुबळ्यांचो अनाथांचो विधवींचो भुरग्यांचो आमी मोग करूंक जाय, कित्याक तांणी देवाक उलो मारल्यार तो तांची मागणी आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आयले वर्स आमी सांत लॉरेंसाची परब संभ्रमली न्ही, सांत लॉरेंसाची परब संभ्रमली. सांत लॉरेंसान कितें केलें, इगर्ज मातेची सगळें दायज या दुडू या भांगार या कितें आसलें सगळ्यांक दुबळ्यांक वांटून दिलें, आनी जेन्ना चक्रवर्तीन ताका सांगलें तुज्या इगर्ज मातेचें दायज सकड म्हाका हाडून दी, कोणाक ताणें हाडलें, लोकांक, दुबळ्यांक, अनाथांक, विधवींक, कोणाक कोणूच ना तांकां ताणें चक्रवर्ती मुखार हाडलें, कित्याक आमचो क्रिस्ती भावार्थ तेंच शिकयता. कोणाक कोणूच ना तांच्या संगता देव आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. खालत्या मनशाचें प्रार्थन कुपांक तोपता, तें आपल्या शेवटाक पावसर विशय घेवचें ना. महोन्नतान जाप दिसर आनी प्रामाणीक मनशाक नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसारीसर तें वगे रावचें ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. संवसारी रुली प्रमाणे रेग्रा प्रमाणे खंयच्याय एका व्यक्तीची नीत जाय जाय जाल्यार थंयसर एविडन्स या साक्ष जाय जाय. जर साक्ष ना तवळ ती सकड केस पुस्क जाता,
पूण देवाच्या नितींत काळजाची तपासणी चलता मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी प्रामाणीकपणान कोण जी येता तांकां देव नीत करून दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण देवाची नीत मस्त सवकास म्हणटात. जेन्ना कोण एक कश्टांक बली जाता तो मागता देवाक हसकास हुसकास मागता नितीन जी येता प्रामाणीकपणान जी येता. बक्षाल्ल्याक दोन गुद्द चड म्हळ्ळ्या बरी ताचें जिवीत नास जावन गेल्ल्या बरी आमकां भोगता. पूण निमाण्या दिसा मरा जाय म्हणून ना जिविताच्या निमाण्या घडये तरी देव तांची मागणी आयकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आयले वार एका स्त्रिये सांगात आयिल्लेशें हांव उलोवन आसलो भावार्थाच्या थोड्या संगती उलोवन आसतना ती म्हजे लागीं म्हणाली, फादर आमी जिवितांत केल्लें आमकां ह्यास जिवितांत मेळटा गे. हांवें सांगलें मेळटा जर बरें केल्यार देवी आमकां बरें करता. हांगा मात्र न्हय पेल्या संवसारांत ती आमकां बरेंपणूच लाबता. पूण जर आमी वायट करता त्या वायट असो प्रतिफळी आमकां मेळटा. जर आमी वायट केलां जाल्यार क्रिस्ताच्या नांवान बोक्साणें मागूंक एक विसरोंक नजो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. इतलें हांवें तिका सांगलें. उपरांत ती म्हणाली, खंयच्या एका व्यक्ती विशयांत तिका कळीत आसलें. ती म्हणाली, ह्या व्यक्तीन आपल्या जिवितांत मस्त देसवाट केली देसवाट केली. उरल्याच्या दोळ्यांनी दुकां येवचे बरी केली. आनी आयच्या दिसा ताका एक तोंडाक उदक सोडूंक सयत कोणूच नात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या वेळार मस्त जाणान ताका समजायलें, बाबा तुवें अशें करचें सारकें न्हय, अशें जियोवचें सारकें न्हय, कित्याक तुजे वरवीं सबारांच्या दोळ्यांनी दुकान देवल्यांत तुजें जिवीत बरें कर. पूण आमकां तरणाटे आसतना तें समजना न्हय गे. हांगा बोळ आसतना आमी चिंता आमी मरता म्हणा सर घट्ट जावन उरतले हांव. पूण थोडे दीस आमच्या जिवितांत येतात आमी अस्कत जाता. आनी त्या वेळार कितें बरेंपण आमी करता तें आमकां प्रतिफळ जावन लाबता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. उपरांत तिस व्यक्ती म्हणाली, हांव आनी एका व्यक्ती विशयान जाणा. त्या व्यक्तीनी जिवितांत मस्त वायट केलें, पूण थोड्या संदर्भांनी तिणें केल्लें या त्या व्यक्तीन केल्लें वायट ती वळखाली. ज्या घडये आपणें केल्लें वायट तो व्यक्ती वळखता आनी पश्चाताप पावन जिवीत बदलयता, देव तांकां आनी दुसऱ्याच एका स्तराक व्हरून पावयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ती व्यक्ती आयच्या दिसा संतोशान आसा, समाधानेन आसा, दरबस्त आसा, सगळे कुटुंबाचें सेटलमेंट जालां आनी तिच्या तोंडार संतोश आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, निती विशांत प्रामाणीकपणा विशांत आमी ऐकत आसतना मिका प्रवादाच्या ग्रंथांतली सोम्यान दिल्ली एक उतर तुम्ही उडासान दवरूंक जाय. मिका प्रवादाचो ग्रंथ अध्याय सो वळ आठ, बुक ऑफ मिका, प्रॉफेट मिका, चॅप्टर सिक्स वर्स एट. मिका प्रवादाचो ग्रंथ अध्याय सो वळ आठ. मनशा कितें बरें आनी सरस्पर तुजे कडचे कितें आशेता ते तुका सांगला. न्यायनितीचे आचरण, विश्वासीपणाचो मोग आनी देवा कडेन कालतेपणान सलाप हाचे शिवाय दुसरे कांयच तो आशेना. मनशा कितें बरें आनी सर्वेस्पर तुजे कडचें कितें आशेता तें तुका सांगलां. न्यायनितीचे आचरण, विश्वासीपणाचो मोग आनी देवा कडेन खालतेपणान सलप हांचे शिवाय दुसरें कांयच तो आशेना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां कोणायक हिमालय वचोंक सांगूंक ना या खंय पयस गुड्यार वचून बसून मागणें करूंक सांगूंक ना. तुमी तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या समाजांत, तुमच्या फिरगजेंत अशें जियेत जाय. कशें? न्यायनितीच्या आचरणान, विश्वासीपणाच्या मोगान आनी देवा कडेन खालतेपणान अशें तुमचें जिवीत तुमी बांदून हाडा. देव हाच्याकी वरतें तुमचें थावन कांयच अशें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आयसो वांजेली आमकां हेस परी जिवीत जिवंक आपोवणें दिता. थंयसर खानान गार्न स्त्रियेच्या भावार्था विशयांत आमकां सांगलां. आमी आयचें वांजेलाचें वसप आयकत आसतना थंयसर थोडे शब्द इल्लेशे काळजाक बेजाराय दितात.
ती स्त्री आयली आनी थंयसर जेजू लागीं तिची गर्ज ती उसारे लागली. आनी आपणाची गर्ज उसारतना तिणें जेजूक बेश्टेंच उलो मारूं ना, दनिया दावीदाच्या पुता ती म्हणाली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, देव आमकां नितीन जियोंक आपोवण दिता वय, पूण देवान आपणाची नीत क्रिस्ता मुखांत आमकां दाखयल्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून जो कोण जेजूचेर विश्वास दवरता ताच्या जिवितांत येदोळसो नीत लाभल्या. मुगाच्या भाव भयणीनो, आमी सबारान चिंतांव आमच्या जिवितांत आमी वायट केल्यार देव आमकां नित्यम कोणाक धाडटा. मुगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमकां तसली समजोवणी दिना. देवान आमकां यमकोणाक वचूंक रचले न्हय, बदलाक ताच्या पुता क्रिस्ता मुखांत आमी सर्गीम पावा जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जुवांच्या वांजेलांत आमी वाचतां, जुवां सुवांजेल अध्याय 3 वर्स 16-17 16 आनी 17. देवान संसार असो असो विमो केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत्मंतेल्या कोणासोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्या. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची न्हीद करच्याक न्हय, बगार ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. पुताक सत्मंतेल्याची न्हीद जायना, पूण जो कोण ताका सत्मनिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत्मनिना, ह्या कारणा पासून ताची न्हीद जावन गेल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणीनो, ही उतरां वाचता आसतना हांवें हर एक पटी चिंतचें, वय देवान आमकां पराजीत करूंक उपास करूंक दंडवणी करूंक बरें करूंक आपोवणें दिलां, पूण सगळ्यांच्या की पयलें ताच्या पुताक क्रिस्ताचेर विश्वास दवरूंक आपयलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवान संवसाराचो द्वेष करूंक ना. मुगाच्या भाव भयणीनो, ताणें मोग केलो आनी असोय केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत्मंतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मरिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. देवान संवसाराच्या निती विशांत जेदना मोयजेक उपादेश दिल्ले त्या वेळार चिंतलें. मोयजेक 10 उपादेश दिल्ले, कोण सकडे उपादेश पाळिनांत ते नितीक बळी जातले. पूण देव आमचो मोकरसो देव, काळजसो व्यक्ती, ताका काळीज आसा. आमची बोगणां तो समजता, आमची अस्कतकाय तो समजता. देखून संवसाराची नीत करूंक आपल्या पुताक ताणें धाडूंक ना, बदलाक संवसारांत आसलेल्या हर एकल्याचो ताणें मोग केलो आनी त्या मोगा वरवीं संवसाराची सोडवण ताणें केली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून जो संवाजेल आमकां इतलीच समजणी दिता, पुताक सत्मानतल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सत्मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत्मानिना, ह्या कारणा पासून ताची नीत जावन गेल्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ही उतरां आयकत आसतना आमी चिंतांव, जो कोण जेजूचेर विश्वास दवरिना ते देवाच्या नितीक बळी जातले, तांचे नाश जातले. मुगाच्या भाव भयणीनो, कोणाक जेजूची वळख ना, कोण जेजूचेर पातये ना, तांचे वयर आमी चिंतचे बदलाक, आमी जी कोण जेजूचेर विश्वास दवरतांव आमचें जिवीत आमी कशें जियेतांव तें नियाळया. आमी सदांच चिंतचे उरल्या विशांत. म्हजो प्रोफेसर थिओलॉजी करता आसतना म्हणटालो, ए क्रिश्चन बट कॅनॉट मायंड द बिजनेस ऑफ अदर्स. एका क्रिस्तांवाक आपणाचे सोंड उरल्यांचे पुरो पडून गेला. आपणाच्या घरा दुरवटा ना जाल्यार इवड न्हय, उरल्यांच्या घरा कितें घडटा तें आमी मस्त ध्यान दिवन सगळ्या संवसाराक पसारतांव. ताणें आमकां हें सांगचें आसलें, आमी आमचें जिवीत क्रिस्ताचेर बांदून हाडया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी कोणीय जावंक पुरो, मुगाच्या भाव भयणीनो, उरल्या धर्मा विशांत चिंचे नियाळ करचे ते आमकां गरजेचें न्हय, आमी क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतांव गी तें गरजेचें. कित्याक देवान क्रिस्ता मुखांत आमची सोडवण केला जाल्यार
कोण सकट त्या क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतात तांची सोडवणी देव करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून ती कानान गारण स्त्री थंयसर जेजूक बोबाडटना उरल्यांक सकड करकरे बरगले मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ती स्त्री येवन तुका परत्यान परत्यान उलो मारता, तिका चिक्के धाण सोड. जेजून एक आवाज सयत काडूंक ना. मनशांक करकरे भक्तीत, देवा करकरे भोगानांत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. उपरांत तो म्हणालो, हांव तांकां हांकां पुरा सकड बरेंपण करूंक आयिल्लो न्हय. जेजूक संवसाराचो हुस्को ना गी मोगाच्या भाव भयणीनो खंडीत आसा. उरल्या थंय हरियेकल्या थंय ताणें जर अजापां करी जाय तर ताणें पयिल्लें पळोवचें आमचो भावार्थ कितलो आसा. आनी तो म्हणटा, जें कितें इज्रायलाच्या सुकोन गेल्ल्या शेळयांक हांव सोदून आयलां तांचे पासत हांव कितेंय करतां. पूण ती स्त्री म्हणटा, दनियाच्या मेजांतावन पडल्ले उंड्याचे कुडके सुणी कथात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, जेजूचेर इतलो विश्वास घेय, ताची कृपा ताणें विंसरल्या मनशांक मात्र न्हय सगळ्यांक ती लाभतली. तो जावन असलो तिचो विश्वास. आनी जेजू म्हणटा, स्त्रीये व्हरतो तुजो भावार्थ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुज्या खुशे प्रमाणे तूं कितें अपेक्षिताय तेच प्रमाणे तुका जावं दी, आनी ती कितें मागून आयिल्ली तें सक्कड तिका लाभलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा ही तिनी वाचपां आमकां हे परी संदेश दितात. पयिल्लें, आमी नितीन जियेव्या. जें कितें नीत देवाच्या काळजांत आसा ताणें आपल्या पुता मुखांत आमकां उगडापी केल्या, ती आमी पाळया. दुसरें, आमच्या संवसारांत आमी प्रामाणीक जाव्या. प्रामाणीक जाव्या. एक पटी शर्माव दित आसतना एक याजक म्हणटलो सेमिनारिस्तांक, हांव क्लास काडून घेवन गेल्ल्या वेळार याजक सेमिनारिस्तांक शर्माव दित आसतना म्हणटलो, जीजस वॉज सिन्सियर टू द कोर. म्हणजे जेजू गुंडायेन प्रामाणीक जावन आसुल्लो. त्या दिसाची वाचपां हे परी आसली. हांव तुमकां वर्त्यो संगती बसायना, बदलाक तुमी म्हजो पाटलाव करता जाल्यार तुमकां दग्द आनी कश्ट सोसूंक मेळटले. तुमकां जेरबान मारतले आनी काळोखाच्या भुंयाराच्या कुडांनी तुमकां लडतले. थंयसर तुमकां म्हज्या नांवा खातीर मारतले. हें सकट तुमकां मेळटलें, तरी तुमी भियेनाकात, विश्वासान रावा. जेजूची हीं उतरां तो म्हणालो, उरले कोण जाल्यार आमचो पाटलाव करी जाय जाल्यार हांव तुका हें दितां तें दितां तुजें बरेंपण अशें करता म्हणून भासवण्यो करतात. पूण आमच्या क्रिस्तान तसल्यो भासवण्यो करूंक नात. तुमी म्हजो पाटलाव करचात जाल्यार तुमकां कश्ट सोसूंक मेळटले. तो प्रामाणीक जावन आसलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी आमच्या जिवितांत प्रामाणीक जाव्या. कितें सांगूंक आसा निट्टमी सांग्या, लिपय जाय म्हणून ना. बेजाराय जाता म्हणून आमी सभारपटी सभार संगती लिपोवन दवरता. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, ज्या दिसा आमी नितीन जियेतांव प्रामाणीक आसांव आमी निट्ट सांगतांव आमच्या काळजांत कितेंच वायट आसना. आनी निमाणें आमचो भावार्थ घट्ट करया. जीवन मुझे जी माका दिले तुवे वो पुंडिता सर्वस मुझे जीवन मुझे जी माता दिले तुवे वो पुंडिता सर्वस्व मुझे म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जांव म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तांतू तुजें आनी आमचे मदें जिवासो आनी मोगासो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलां तें तुका भेटोवन
आमी तुकास भोगूंक निर्मी ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारुया सर्वेस पोरात उबारता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया वोयशे आमी करूं पावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पदवेदाराने शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तुय जेजू ख्रिस्त आमच्या सम्या वरवी आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्यासो इतल्या कणवळायन तुवें मनशाकुळासो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सडवणदार करून धाडलोय जे जेजू सवें तुका मानतले तेंस आमचे सवें तुका मानूंक पातक मात्र सोडून हेर सगळ्यांत आमच्या गतीन जियोंक तुवें ताका पाठयलोय आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुज्या कृपेची देणी होगदायली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून देवदूतांनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र बारांसो सर्वेस पतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान पूण सर्गी तुका जय जय सर्वेस पराचे नावे येता दादाचे ओ सर्गी तुका जय जय बापा खरोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजें तावन जेजू ख्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सम्या वरवीं पवित्रात्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उब जाता उदें ती तावन आसतम ते पर्यान तुका एक निर्मळ पेटोवणी करच्याक एक खाशा परजा तो जमयता जाय देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता हांव तुका भेटोवनच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रात्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता तो पराधीन जालो ते रातीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साश्णीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात भवर्त सो घट पर घटूया सोम्या जीसू तुझे मर आमी समर्ता तुझे पुनः जीवन आमी परगटता तुजाईना सोम्या जेजू आमी अत्रेता बापा आमच्या सडणे पसत तुझ्या पतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो
अचानक भरीत पुनः जीवन पणस आनी सर्गा सडण्या स्वामी भक्तीपणी उगडास करता हांव आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक अत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बगे जावं काल मरियेच्या तुज्या बगे तुजो पती बगेन झुजे तुज्या बगेन दोमदूतांच्या आनी वैभव विरक साक्षींच्या आनी समेज भक्तां सांगाता तुमीसून काडलेले त्या दायसान आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणे सादार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी सागात मेळ्ळी तुजे वरवीं सगळ्या संवसारांत शांती आनी तारुण फाव कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या लुईस पॉल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवी सभेच्या सोमेश गोवळ्या आनी मणियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वर्सुरे तुजे पवी सभेक भावार्थान आनी प्रितीमगान तिरकोर तुजे हुजी तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी देर आयकून घे कनवळ्या बापा संवसारांत संपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक देव करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे सगळे ह्या संवसाराक अंतरयल्ल्या सोमेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सस्नाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुरुंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन वडा बरवशान मोगान आनी विश्वासान सांगता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामकें येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या भोगशिता तशी आमची पाकां भोगस आनी आमकां ताळे पडोवंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्तचें येणें भरवशान त्यागतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय सोमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता आनी राजवट सजयताय सासनाच्या सासना सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाची शेये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुर्ते देवाची शेये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुर्ते देवाची शेये तू संसाराचे जेजू क्रिस्त तुजी कूड आनी रगत हांव संग पळयता ती म्हजे झडती आनी ख्यास्त न जावं पूण तुज्या काकोदीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडेक भलायकेन वकात दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळेच्या जेवणाक पयल्यान ती सर्व सुभागी पूण
ख्रिस्ताची कुडनरगतमक आसनाच्या जीवितक सांभाळू. आमेन. सर्वेस्परच्या काळजांत मेळता काकुळत आणि तारण दिवपी भरपूर मोग. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, ह्या ख्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूच्या जेजूचे जिवे सांदे कशे आम्ही वाडता, संवसारांत तसो उपकार घेवन सरकार ताची भागीदारां आम्ही जावंक पावू, हे आम्ही खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपले आशीर्वाद घालूं. वसनयात ख्रिस्ताचे शांतीन तुमका धाडता. देवाची वणुका शिगुणाची वाटेन सोम्या म्हाका सलय कुर्पे देण्यान तुझ्या अत्मोसो नेट बेसाव घालून तुझे सदांस म्हाका वाघ शेणे काळीस हे मोगान तुझ्या पेट